Hi friends, I am Antush Braganza from Goa. Just to cool your mind and just to relax, and if you are having little time, come with me. I'll take you to Imisor de Goa. Angasor uloita Imisor de Goa. Tumcho friend Antush Braganza. म्हाका आमची कोंकणी भाषा खूप आवडटा आनी खूप मोग आसा पूण म्हाका मरे आनी एक सेकंड लँग्वेज पळय आहा न्ही ती पोर्चुगीजूय खूप आवडटा कित्याक ते सांगता ती पोर्चुगीज भाषा पळय अशी आहा न्हू ती सारकी ती उलयता आसतना तुमी आयकला जाल्यार हांव नको सारकी अशें म्युजीक कशें सारकें म्युजीक आनी तिची भाशा इतली म्हणजे आयकोपाक बरें दिसता तें कळ्ळें न्हू आतां खूब तेंपान कोणी मेवलो समज तुका अशें आमीक तेजें उलोवप पळय. Oh, senhor, bom dia! Como está? Depois de muito tempo. Mas tu duzro munda. Oh, amigo, como está? Como está sua família? म्हाका ते उलोवंक सारकें येना रे आय एम नॉट एक्सपर्ट पूण तेंची ती फरें उलयता पळय तें आयकोंक मरे फरें बरें दिसता गमलें न्हू हल्लें तर आतां तशीं तेंची कांतारांय पळय आहा न्हू ती कांतारांय तुमकां आयकोंक तेंची बरें दिसता रे अशी आमकां तरी समजना तरी पूण तें आयकोंक बरें दिसता गमलें न्हू पयले पुर्तुगेज पळय आहले न्हू पयले गोंयान आमचे पुर्तुगेज आहले गमलें न्हू तुमी कितली वर्सां तेणी हुकुमशाही चलयली हे आमचे फ्रिडम फायटरान तांकां मारली लाटान धांवडयले म्हणटा देखून तुमकां एक पूण कितें जावं पुर्तुगेजीचे पळय कांतारां आहा न्हू म्हाका आयकोंक बरें दिसता हांव तुमकां एक कांतार. Encosta tua cabecinha no meu ombro e chora e conta logo as tuas mágoas todas para mim. Quem chora no meu ombro juro que não vai embora, que não vai embora, que não vai embora. Quem chora no meu ombro juro que não vai embora, porque gosta de mim. Amor, eu quero teu carinho, porque eu vivo tão sozinho. Não sei se a saudade fica, se ela vai embora, se ela vai embora, se ela vai embora. आयकले मरे बरें रे ते कांतार आयकोंक बरें दिसता रे कळ्ळें न्हू म्हणजे असो आनी एक इन्सिडेंट तुमकां सांगता हांव ते एक पुर्तुगेजें उतर मरे म्हाका बरें म्हारग पडलें रे म्हाका एकूच उतर कशें तें सांगता हांव मरे पणजे मार्केटान मरे मेन मार्केटान थिंगा आहलो कोणाक मरे फ्रेंडाक रावतालो तो भितर कितें हाडूंक गेल्लो हांव गाडयेंतलो देंवलो मरे आनी असो गाडयेक तेंकोन रावला रे असो पळय जाल्यार मेन मार्केटाच्या दारांतल्यान मरे एकलो फॉरेनर कोण येता अशें बॅगां घालून रे आंगार बॅगां आहा दोन ते कडेन आनी पाकलो ते गोरे मरे सारके आनी केस दहे कशे तेंचे पाकले तसो तो पाकलो को दिसलो म्हाका म्हणल्यार ट्युरिस्ट येयलो आसतलो गोंयान हेका आरे हांव थिंगा उबो आहा असो तेंकोन तो येयलो मरे म्हाज्या फुडल्यान पावलो मरे आनी म्हाका स्मायल केली तेणें स्मायल केली झूप करून तशें स्मायल करूंक येता जायना न्हू स्मायल करून झूप करून जायना मागीर कित्याक आतां पळय ते फॉरेनरांक कितें आहा कोणूय जावन ते फॉरेनर पळय आहा न्हू दे आर जॉली पीपल रे जोवियल सारके ते तुका आमने सामने तो दिसती मेवलो तुका न्हू ते तुका ग्रिटींग कोत्ता स्मायल कोत्ता हें कोत्ता हे आमच्या भुमिपुत्रा भाशेन सोंडां करून रावना गमलें न्हू तेंचो नेचरूच तो कोणूय ते जावं ट्युरिस्ट पळय तेंचो नेचर सारको बरो सिंपल ते मग तेणें म्हाका स्मायल केली म्हाका तशें झूप करून स्मायल करूंक येयना जालें हांवें तेका कितें म्हटलें म्हाका गमलें पुर्तुगेज म्हणून हांवें कितें म्हटलें फुड्यान पावलो मरे सिनियर कॉम इस्ता म्हटलें रे अरे हेणें कितें म्हणचें म्हाका कालसांव काडल्यार बोंग दिसता म्हणलो अरे पळय मरे सारकी आमची प्युअर कोंकणी हांवें ताका इतलेंच म्हटलें रे सिनियर कॉम इस्ता कालसांव काडल्यार बोंग दिसता म्हणलो
सारकी प्युअर कोंकणी आमची. म्हणून मागीर हांव उलयला रे ते कडेन उलयलो म्हणटच मागीर ताका विचारलें हांवें म्हणलें तूं हूंय रे आतां हूंयसान येयला आपूण पुर्तुगालाक आसता पूण आपूण कोही तूं कोंकणी जाणा काय विचारलें. आनी कोंकणी आमची सारकी जाणा तो शाश्टीकारांची जाणा आनी बार्देसकारांची जाणा उलोवपाक आनीक सारकी जाणा उलोवपाक सारकी आमची रियल गोंयकार कसो. आनी ताका विचारलें अशें आपूण कोही जाणा काय विचारलें. आपूण कितले वर्सांच म्हणलो गोंयान आहलो आतां आपूण गेलो पुर्तुगालाक पूण आपूण म्हणलो मार्च एप्रील म्हयन्यान म्हणल्यार एवरी इयर बायलांनी आपूण म्हणलें येता हिंगा आंबे खावपाक मालकुराद आंबे खावपाक. हे मुद्दो म्हणल्यार आपूण पुर्तुगालाक सावन बायलांनी आपूण आंबे खावपाक येता हॉटेलान रावता एक म्हयनो रावता मार्च एप्रील तसो. हांवें म्हणलें तुमकां थिंगा आंबे मेळना तर मेवता म्हणलो पूण अशें गोंयचे इतले टेस्टी न्हू. हे पळय गोंयचे पळय मालकुराद आंबे आहा तो म्हणटा वर्ल्डान आनी खंयसरूच मेवना. हांव नको हांव फॉरेन फोडटी तो सांगता म्हाका आख्ख्या वर्ल्डाक म्हणटा ते आमचे गोंयचे वाले मालकुराद टेस्टी मेवना. ते आंबे खावंक जाय म्हणून इतलो देसपेस करून पुर्तुगालाक सावन एवरी इयर येता हांव मेवलें न्ही कितें म्हणटलो मागीर. पूण ते जाणा आमची कोंकणी सारकी जाणा म्हणून सरप्रायज सारकी कोंकणी गोंयकार को. आनी एक तोच पळय इंग्लंडाचो मरे तुमकां दाखयता तो व्हिडिओ हा इंग्लंडाचो एकलो लंडनाचो. Hello, I'm Terry from England, but tu que sasa? Tu kit kota inga? Tu kam kota? Jello? Ciao pilo? Coffee pita? Tu boramonis. Zorans ashina mirau twali. Diso e un calzo. Toshins beba laki magdali. Ek vodza un gamzo. Zorans monan amcha urtalo. Ugras ai già disazzo, I goggecia boca borvelo, bo contrassa slazzo, poi li zega me camuli, ai som temis moca bauli, e gag me kak bishbashi rauli, ai zigzaung pauli. Hello lovely Goa, bye from Terry in England. How do I know this? I'm English. Bye. पहिले मरे कशें पळय भायलो तो लंडनाचो हरशीं आमची कोंकणी उलयता आनी कोंकणीन कांता रे म्हणटा सारकी. एनी त्या पाकल्याचें हांव तुमकां सांगतालो मागीर त्या पाकल्याक हांवें कितें विचारलें जाणा मरे. हांवें ताका विचारलें तूं म्हटलें गोंयची आतां पुर्तुगालाक गोंयची शीतकोळी जेवता. म्हाका तो म्हणलो कितें ना आमी म्हणल्यार रांच जेवता रांच म्हणजे कितें. मागीर म्हाका उगडास येयलो आमची माय केन्नाय म्हणटाली पुर्तुगेज रांच म्हटला म्हणून म्हाका तो एक उगडास येयलो ते कांताराचो पुर्तुगेज कांताराचो. हांव तुमकां दाखयता ते रांच म्हणटा पळय ते आरोस फुगांव फेजांव म्हणटा पळय ते कांतार दाखयता तुमकां. आनी हांव चलत तर आमी वील गो टू इमिसोर दे गोवा. Você pensa que cachaça é água? Cachaça não é água, não. Cachaça vem do alambique e a água vem do ribeirão. Pode me faltar tudo na vida, arroz, feijão e pão. Pode me faltar manteiga, isso não faz falta. पहिले मरे आयकले मरे. आता आनी एक तुमकां एक इन्सिडेंट सांगता धाकटुलोच. म्हाजे कजन बा पोर्चुगलाक रे कोण जर्मनी काय एकलो पोर्चुगलाक लंडनाक. हांव पोर्चुगलाक कजनांगेर गेल्लो थिंगा. म्हाजो कजन मरे प्रीम रे म्हाजो तो म्हाका एक मॉलान येलो खूब शॉपां आहा डिफरंट आनी सगळे ते लोक रे तेंचे पुर्तुगेज लोक रे. आनीक हांव एका शॉपार पळयता रे तो ओनर दिसता तो मरे आनी तेजी ती 2-3 वर्कर्स चेडवां रे ती गोरीच ती चेडवां ती. आनी हांव तिका पळयता
म्हजो कजन दुसऱ्या शॉपार आहा, हांव पळयता मरे तो म्हाका ओनर कितें सांगता रे पुर्तुगेजीन, आमकां पुर्तुगेज खंय गमता, तो कितें सांगता हांव नको, म्हाका सांगता फाटल्यान हिंगा पयलें वयर पयलें म्हणजे खंय पळय हांव नो कितें सांगता कोणाक सांगता म्हणून तो म्हाका कितें सांगता रे, काबेसा देश रापा जिस्तानुआर म्हणलो. आतां हें म्हाजे तकले वयल्यान गेलें, काबेस देश रापा जिस्तानुआर. मागीर हांवें कितें केलें, कजना सायडीन गेलो, कजनाक विचारलें, प्रेम म्हटलें तो अशें अशें म्हणटा, काबेस देश रापा जिस्तानुआर. तो हांसूंक लागलो म्हाजो काजन. तो म्हणलो हांवें म्हणलें कितें तें आतां, तो म्हणलो तो म्हणटा म्हणलो तुजी तकली सारकी वाऱ्यार आहा म्हणून, म्हजी तकली सारकी वाऱ्यार. म्हाजें फिरलें रे, म्हाका तूं कळना म्हाका कांयच ना, तू म्हाजी तकली वाऱ्यार आहा म्हणटा. हांव म्हणलें पोत्तें सांगता तेका वचोन, म्हाका सांग म्हणलें पुर्तुगेजीन कितें म्हणपाचें तें. तेणें म्हाका सांगलें रे, तूं वचो आनी सांग म्हणलो तेका. तो म्हाजो कजन जाणा रे कोंकणी, मातशें कोंकणी जाणा. सांग म्हणलो सुआ cabeça está no ar, sua cabeça está no ar. आनी मागीर सांग म्हणलो कितें, esta garota é muito bonita म्हणून, esta garota é muito bonita, assim tamanho म्हणून. हांव खंय जाणा, हांव गेलो मरे रागान तेका सांगलें sua cabeça está no ar म्हटलें, sua cabeça está no ar, esta garota é muito bonito म्हटलें, assim tamanho म्हटलें. अरे म्हाका मारूंक गेलो मरे, हांव धांवलो, एक गाय दिसता म्हाका खबर वयर एक काजन मोठो मालकीर रे म्हाजो मोदाचो, म्हाका थिंगा धाडलो. मागीर म्हाका सांगता कितें एस्ट गारूत muito bonito म्हणजे कितें तें चेडूंक बरें दिसता म्हणून सांग म्हणून. हांव खंय जाणा, आनी आसी तमान तें हांव नको म्हाज्या तकले वयल्यान गेलें. कितें म्हणटालो देखून हांव एक तुमकां आतां पुर्तुगेज नंबर वाजयता. तें टेन्शन जालें रे पुर्तुगेज त्या हेजी. मारूंक गेलो म्हाका तशें म्हटलां म्हणून. तेणें देखून आनी एक पुर्तुगेज कांतार दाखयता. चल या तर हांव एमिसर दे गोवा. A praia estava deserta, o sol surgiu lá no céu, e eu contente cantava para você, Maria Isabel. A praia estava deserta, o sol surgiu lá no céu, e eu contente cantava para você, Maria Isabel. Pegue na esteira o seu chapéu, vamos à praia que o sol já veio. Pegue na esteira o seu chapéu, vamos à praia que o sol já veio. Piripim, pam pam pam, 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 piripim, pam pam. तुमकां अनेक इन्सिडेंट सांगता. आदल्या तेंपार तेन्ना पुर्तुगेज टायमार तेन्ना मरे ते पाकले आसताले न्ही, हिंगा पाकले म्हणजे ते मिलिटरी पुर्तुगेज पाकले, आनी आबुजाद रे सारखे ते अब्युजीव सारखे. आनी ते तुका आमचे चेडवां बायलांक पळोवन सारखे पिशे जाताले. कित्याक सांग, आमची चेडवां बायलो जावं हिंदू जावं क्रिश्चन जावं मुस्लीम, आमचे चेडवां बायलो सारखे सुंदर दिसताना रे, ब्युटी दिसताना रे. आनी तेंची चेडवां बायलो कितें ती गोऱ्यो गोऱ्यो सारक्यो पिठाच्यो बावल्यो, तेंका सोब ना आनी मेर ना, गमले न्हू. गोरी गोरी पिठाच्यो बावल्यो पूण तेका सोबूय ना आनी हेय ना. आमचे तुका कितें मातशें कांय पासून जाल्यार आमचे चेडवां बायलांक एक ब्युटी आहा, नॅचरल ब्युटी, आनी तेका त्या खातीर ते पाकले पिशे जाताले तेंका पळोवन. आनी चेडवां बायलो भायर सरनासली रे बियोन पाकल्यांक, ती हुकुमशाही चलयताले न्हू, मालकिरे रे सारखे. असो एक इन्सिडेंट जालो मरे एक आमच्या विलेजीन रे गोंयांत. अशी वाट आहली रे, म्हणजे तेन्ना रस्ते डांबराचे नासले, चडशे तांबडे रस्ते आहले. आनी ते पाकले ओपन जिपीन मरे येताले, दोग जाण भोंवत आसताले हेडोत सारखे हेडगे. दोगां मरे चेडवां वयतालीं, म्हाका दिसता ते भयणी वो फ्रेंड म्हण हांव नको, ती चेडवां वयतालीं. तेंच्या फाटल्यान गेले मरे दोग जाण आनी जीप थांबयली आनी एकल्यान तेका विचारलें. ते मातशी कोंकणी जाणाले रे पळय, खूब तेंप आहलो न्हू गोंयांत, चुटकी मुटकी उलयताले कोंकणी, चुटकी मुटकी सारकी नको. एकल्यान थांबयलें मरे आनी एकल्यान ते चेडवाक कितें विचारलें, तुजें नांव कितें म्हणलो. ते चेडवाक येयली राग रे. तेणें कितें सांगलें, आगोता म्हणलें. आगोता
O Paclo que deu, uau, muito bonito nome, agota, म्हणले. मागीर दुसऱ्या घेवन चालले रे, तुझें नांव कितें? तेणें सांगलें, तेकाय राग येयलो, तेणें सांगलें मुतीता. ओ muito bonito nome, म्हणले. agota, मुतीता, ta. कितें म्हणटा? फाकले रे पिशे. A vida sa, saiu dizendo ali vou puxar, mas não voltou, porque será? A vida sa, a vida sa, saiu dizendo ali vou puxar, mas não voltou, porque será? A vida sa. फ्रेंड्स, आनी एक तुमकां एक लास्ट सॉंग दाखयता. ते मरे मारिना नांगो हांव तुका मारिना. ओ मारिना चल हांव तुजो मोगूय कोरिना. ऐका.
sokai ushe, na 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 na. Tonte kutte pishe, no dai mandat pashe, punto anche sokai ushe, na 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 na. Oh mia bella mora, no mi lasciare, no mi devi rovinare. Oh no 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 no. Oh mia bella mora, no mi lasciare, no mi devi rovinare. Oh no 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 no. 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 ओके फ्रेंड्स, तावो सुकलो रे. हांव एक डोज मागता आतां. आवयस तुमी कितें म्हणटले? ओ म्हणटालो कोटूक मारता कोपाचें सारकें न्हू. कित्याक थोडे म्हणटाले कितें तो चाव पिता आसतलो, थोडे म्हणटाले कितें कॉफी मागना रे, कॉफी पिता आसतलो. पण थोडे कितें म्हणटाले तो लिपोन लिपोन कुटू मारता, कितें ड्रिंक मारता, हॉट ड्रिंक, बिस्की आमकां दाखयनासतना. ना रे बाबा ना रे, तुम्ही चिंता ते न्हू रे सायबा. हे उदक रे, पळय रे, दाखयता तुमकां. पळय उदक पयलें मरे, उदक पळय ग्लासान, पळय बेश्टें उदक. ही हांव मरे नक्कल करता, कोणाक जाणा तुमी. तो आमचो फामाद, आमचे सगळ्यांचे आवडीचो, आमचो सगळ्यांचे आवडीचो सावियो रॉड्रिगीस. तुमी तेजे प्रोग्राम पयले आसतले सोशल मिडियाचेर. मरे तो प्रोग्राम येता तेजे पळय, तो सगळ्या तियात्रिस्तांची, कांतोरिस्तांची मरे कांतारां म्हणटा सारकी, एक्झॅक्टली सारकी. इवन आल्फेरोजाचे पासून सारकें एक्झॅक्टली तेजो ताळो काडून आल्फेरोज, इवन मिंगल रोड, दुसरो रेमिकुलास, सारको वेव कसो ताळो तो पासून तो काडटा. खूब जाण काडटा, हें करता रे, मिमिक्री करता, ते मिनिस्टरांचे ताळे काडटा, हेचे ताजे. पूण आजून पासून कांतारां पळय हा न्हू, सारकी एक्झॅक्ट कांतारां कोणेच म्हणूंक ना. इज द नंबर 1 फर्स्ट टायम. आनी तसोच आमचो आनी एकलो आमचो फास्ट कांतोरीस बाब एडविन डी कॉस्टा, तो एक तसो. कसलो इन्सिडेंट जालो न्हू, विथीन 4 to 5 hours, 4 वा 5 वरां भितर तो ते कांतार घोडून तेका म्युझिक दिवन सोशल मिडियाचेर घालता. वालोर तेका असो अजुनूय कोण जावना. हे दोगूय पळय हा न्हू आमचे पळय बाब एडविन डी कॉस्टा, सारको फास्ट कंपोजर तो. रोकडेंच कसलो इन्सिडेंट जालो, रोकडेंच कांतार घोडून तेका म्युझिक दिवन घातलें तेणें. तसोच आमचो सावियो रॉड्रिग पळय हा न्हू, तो सारको तेणें तो पळय अशीं कांतारां सगळे गोंयांत केन्नाच फेल वचोंक ना अजून पासून. हांव तेजे प्रोग्राम पळयता, तेजे सारके एक्झॅक्टली तावा काडून. एक्चुअली तेजे सारके एक्झॅक्टली तावा काडून. एक्चुअली ह्या दोगांयचे आमचे भावांचे एक व्हिडिओ नांव मरे गिनीज बुकार येवपाक जाय. कित्याक अजुनूय तोहले मनीस जावंक ना. ह्या फुडें जायत रे, पूण अजुनूय तोहले जावंक ना. एक्झॅक्टली तशें हें करपी कांतार एक्झॅक्टली म्हणपी, मिमिक्री करपी जायते आहा तावा काडपी, पूण कांतार एक्झॅक्टली म्हणपी दुसरो बाब एडविन 4-5 वरांनी घोळून सगळें कांतार. तेंची नांव गिनीज बुकार येवपाक जाय. कित्याक आमची कोंकणी मातशी फामाद जातली गिनीज बुकार येयल्यार. आनी हांव पूण हें हांव कित्याक करता, तो पिता रे अशें तुमी पळयलां आसतलें प्रोग्रामान. पूण लोकांक दिसता आसतलें तो सोरो ड्रिंक बा मारता म्हणून. ना रे, तेणें सांगलां म्हाका तें उदक म्हणून. उदक तें तो पिता पळय ते प्रोग्राम करता आसतना तें उदक. आनी कित्याक कांतारां बा म्हणून उलोवन ताहो सुकता न्हू, उदक पिवपाचें हें जाता गरज. आतां तो हितून कित्याक पिता काय म्हणटाले तुमी पळय, ग्लासान कित्याक पिना? ग्लास पूण जो निसरोंक शकता, निसरता न्हू, हें जाता. देखून तेणें सांगलां म्हाका तें आपूण हितून मागन पिता उदक. देखून हांव तेजी नकल करता. चावोवपाक रे तेका, सावियो बाबा चावतलो पळय हांव. Okay friends, cheers, take care, God bless you, bye. I'll take you next time to Emisor de Goa and I'll show you some Konkani songs. Thank you guys.